Like, subscribe and get notified. Celebrated Goan cartoonist Alex Fernandez was awarded the Lifetime Achievement Award on National Press Day by Chief Minister Pramod Sawant. Sawant announced the journalists' pension scheme on the occasion. The other schemes such as EV bikes and laptops and cameras were already given, he stated. Many journalists were given awards in different categories. The function was held on 17th November at Institute Menezes Braganza, Panjim. Here are glimpses of the program. सगळ्यात पहिली आम्ही लायफटायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड फॉर अलेक्सिस हाका जो फावो जाला ताका कॉंग्रॅच्युलेशन्स करता. इज वन ऑफ द वेटरन कार्टुनिस्ट. खरोखरूच गोंय सरकारच्या वतीन आनी गोंयच्या लोकांच्या वतीन तुमचे खूब खूब अभिनंदन की ज्या पद्दतीन तुम्ही कार्टुनिस्ट फिल्डात गेली 50 वर्सां डिफरंट पेपरा खातीर काम केलां. ज्या पद्दतीचे गोंयांतलो ईच अँड एवरी प्रोग्राम तुम्ही ईच अँड एवरी इव्हेंट हो कार्टुनिस्ट त्या पद्दतीचो त्या इव्हेंटाक काडला ताज्याय खातीर आनी स्पेशली माझो कार्टून काडल्या बद्दलूय हांव खरोखरूच तुमचे मनापासून अभिनंदन करता आनी थँक्सूय म्हणटा तुमकां. रेस्ट ऑफ द जर्नलिस्ट जोएल आफान्सो, जय नाईक, अतुल पंडित, बबन भगत, नंदेश कांबळी, बाकीचे सगळे पांडुरंग गांवकार, अजय बुवा आणि रेस्ट ऑल सगळ्या जाणांक जे अवॉर्ड फावो जाल्यात त्याय सगळ्यांचे हांव मनापासून खूब खूब अभिनंदन करता. आयज खरें म्हणल्यार नॅशनल प्रेस डे म्हणल्या उपरांत तुमचो दीस आसा. हांव न उलोवपूच योग्य आसा कारण तुमी उलयता तें आयकप, तुमी बरयता तें वाचप आनी तुमी सोशल मिडियार पोस्ट घालता तें पळोवप इतकेंच काम आयच्या दिसाक. बट हांव जर उलयनासतर गेलो जाल्यार राजतिलक म्हणटलो मागीर आपूण उलोवन कितें फायदो. तर हांवें उलयलां तेजेर सीएम कांयच उलयलो ना म्हणून. आतां पर्यंत म्हाका दिसता फाटली कंटिन्युअसली 6 वर्सां राजतिलक सांगता आनी आमचें इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट आयकता. अशाच पद्दतीन इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट फुडें वयता म्हणपाक कांय हरकत ना. ताजो मेन प्रॉब्लेम विडिजन हांव हे मुद्दाम सांगता ताणें जो सांगलो की सप्रेस, डिप्रेस, प्रेशर एक त्यांनी 4-5 शब्द वापरले कितें कितें आनी आपुणूच मागीर उदक पिलो. आमी काय तशें कांय करूंक ना. हे सगळें जें आहा तें तुमच्याच मदीं आहा. सप्रेस पर्से सगळें हांवें त्या खातीर म्हटलें तुम्ही एकदा फायनलायज करा नक्की कितें करपाक जाय तें आनी बांदेकराक सांगा. पयचे मिटिंगेंत सांगलां इट इज नॉट प्रॉब्लेम. नाजाल्यार फाल्यां सकाळीं उरलेले सगळे जाण जे म्हज्या डिपार्टमेंटाचेर आनी म्हजेर टिका करतली पळय न्हू ते बी तुमी सेफगार्ड करिना जर आसत जाल्यार इट इज अ प्रॉब्लेम फॉर मी. हांव त्या खातीर म्हणटा तुमी डिसायड करा वॉट एक्झॅक्टली इट इज. डिजिटल पेपर म्हणा ते कंपनी रजिस्ट्रेशन, शॉप एंड एस्टाब्लिशमेंट कितें तें. आज म्हाका दिसता गोंयांतले नांवांतलेले प्रेस मिडियाज आनी प्रेस हाऊजीस तांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगासर आसा. तांच्यांनी जर हो विशय फर्मली लावन धरलो आसत जाल्यार गव्हर्मेंट इज वीथ यू. हांव फर्मली सांगता सरकार तुमच्या बरोबर आसा आनी तुमी तेजेर डिसिजन घेवचें आनी त्या प्रमाणे आमचें इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट फुडें वतलें हें हांव इतकें डेफिनेटली सांगता. दुसरी गजाल तुवें जी रिगार्डींग युअर पेन्शन डेफिनेटली तुमच्या बरोबर उलोवन हांव डायरेक्टराक सांगता की तोय विशय जो आसा पळय न्ही हो सुटावो करचो अशें म्हाका दिसता. गव्हर्मेंटात सदोदीत प्रेस मिडियाच्या बरोबर आसा आनी स्पेशली हांव तरी मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत आमी केन्नाच खंयचेच गजालीक हांवें ना म्हणूं ना. रिगार्डींग मागीर ती EV बायक आसतली म्हाका दिसता EV बायक तुमी सांगूंक नासली. हांवेंच म्हज्या बजेटान अनाउन्स केलें. इट इज नॉट डिमांडेड बाय यू पीपल. नो बट आय हॅव अनाउन्स. हांवें म्हज्या बजेटान पयलीं अनाउन्स केलां म्हणटा तशें आनी ऑलरेडी वी हॅव स्टार्टेड गिवींग द 50% कन्सेशन्स. उरलेल्या सगळ्या जाणांक 50% कन्सेशन्स म्हणा लॅपटॉप फॉर द बेस्ट कॅमेरा हे दिवपाक आनी फॉर द वेलफेअर पेन्शन स्कीम हातूंय बी इम्प्रुवमेंट जी करपाक जाय डेफिनेटली आमचें सरकार हे इन फ्युचरूय बी अशा पद्दतीचे इम्प्रुवमेंट हे करतले. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.